Misak survatiang sugli birawia. Ulasari sorves borak bakana sogla muncha no devagayon kora. Ulasari sorves borak bakana sogla muncha no devagayon kora. Sorves borachi seva kora. Anodantachi bhakti kora. Sodgita gaun gaun bito sora. Soto sarenya deva mukar. Hallelujah, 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 hallelujah. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी Amen. सर्वेस्पोर तुमची सवे आसूं. तुमचे सोवे असो. प्रितीच्या भावा भयणीनो, परबेचे लागशिल्ले तोरायरेक आमी कुशालकायेन आयज एकठांय जाल्या. आयचो विशय मारिया आमकां निर्मळपणान जिवूंक आपयता. आयचो सुदरलेलो समाज आमकां तरेकवार ताळणेंत घालता. आमचे बेमोरयाचे नेसोन दुसऱ्यांक पातकाचो सोयोग जाता. आमचे कान पिवोन मोवसां खुपूच वाडल्या. असल्या वस्तूंक जेजूच्या तत्वां पोरी जिवूंक आनी संवसारी वस्तूचेर आड झुजूंक पवित्र आत्म्याच्या बळान मारे भाशेन शांतीन आनी निर्मळपणान जिवीत जिवूंक हे पवित्र मिसाचे भेटेंत आमकां कृपा मागुया. प्रितीच्या भाव भयण्यांनो, आयज देव आमकां उगडास करता. आमी आमचें जिवीत उतरांनी कोरण्यांनी आनी जिवितावदीची निर्मळपण मोदेस्तपण सांबाळूंक गरजेची. We need to live our life modestly. जायते पावटी आमी जिवीत निर्मळपणान सांबाळूंक ना देखून, निर्मळपणाचें जिवीत जिवंक ना देखून ह्या वेळार खालतीकायेन आमच्या पातकांचें बोगसणें मागुया. आनीक ह्या वेळार पातकांचें बोगसणें मागता आसतना करीत भाशेन गीत गावया. Sorves boracha mana nove gitron gaya. Sorves boracha mana sonto sarengit gaita. Sorves boracha mana Gitron gaya. Amchi katiro torya Tari korunda koila. Sorves boracha mana Sonto saraingit gaita. Sorves poramo caria Takadin fasuya Todir korobam totaro Takabakaruya Sorves por molla bortode
Sogleavon vordora Kol sagoro tuts porvo Taucia satan asa Sogleavelan, sorves para vacantolo, daci studi, sodat moja, vodaci astori. Solves para sove mojat mea vorvi mero Caltea ce canari cobor poru timor gotu Soglea vela Solves para vacantolo Daci studi sodat moja vodaci astori प्रार्थुयम सर्वेस्परा आमच्या बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी ओतम्याची भलायकी दी आनी भाग्यवंत लुर्द सायबिणीचे विणवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडोय आनी सासणाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं Amen. भाग्यवंत पावलून रोमकारांक बरयलेलें चिटीवेलें वाचप भावा भयणीनो काळ पावलो म्हूण तुमी तर जाणात निदेंतली उठचो वगत जालो आमी सोत मानून घेतला त्या दिसा परस आमची सुटका आतां अदीक लागीं आसा रात सोरत आयली दीस लागीं पावलो देखून काळोखाच्यो कोरण्यो सांडुया आनी झुजाचीं हातयारां घेवन उजवाडाच्यो कोरण्यो करुया दिसा उजवाडा चलूंक जाय तशें माणसुकेन आमी जियोया मौज नाका जोगडी आनी नाटकां यो नाकात सोमी जेजू क्रिस्तूच तुमचे आंतरां जावं दी कुडीक आनी तिच्या कुशांक ही फुडें चीट दिवं नाकात देवाचें उतर हें देवाचे वडकार आमचो एक गो तुझ्या हुकमाशिवा माथ्या वेरो ना पोटा ल्हान ल्हान गोडीतांनी चलत्या कुस्कुटांनी आमकां तुजो मोग राखता मोग बाबा आमच्या तुजेर आमचो विस्वास मोग बाबा आमच्या तुजेर आमचो विस्वास एक झाड एक फूल एक पान तुझी रोजी बघून हालचे दोलचे नावाऱ्या तोशीच आमची गाली तुझ्या मोगान राखणे वचूंक दिवचो ना पेलो
उदकाराक सगळीं बरावया. Sorvis borak soy, alleluia. Sorvis borak soy, alleluia. Sorvis borak soy, alleluia. Sorvis borak soy, alleluia. Jesu vantani jivitu, jivta jivate. Jesus sotani rostotu sotacha rostiaram kaga Sorvis borak soy alleluia Sorvis borak soy alleluia Sorvis borak soy alleluia Sorvis borak soy, alleluia. सर्वेस्पोर तुमची सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. भाग्यवंत मातिवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं. एका धाकटुल्या असल्या भुरग्याक कोण म्हज्या नांवान घेतीत जाल्यार तीं म्हाकाच घेतात. पूण म्हजेर बाबार दवरतल्या ह्या ल्हाना मदल्या एकल्याक हो बाबार सोडूंक कोणूय ओडून व्हरतीत तर गाडू ओडटा तसलें दांत्याचें एक पॅड तांच्या गळ्याक बांदून तांकां खोल दर्यांत बुडल्यार अदीक बरें. दुसऱ्यांक बाबार सोडूंक वडून व्हरतात तसलीं मनशां पासत संवसाराचें खोटाम. येरांक बाबार्थ सोडूंक ओडून व्हरतात तसलीं मनशां आसतलींच. पूण जीं कोण दुसऱ्यांक बाबार्थ सोडूंक वडून व्हरतात तांचें खटखट्टा. देवाचें उतर हें. देवाचें वडपकार. प्रितीच्या भाव भयणांनो, कोचेरील रामन नारायणन ह्या मनशा विशीं आमी घडयेक विसरल्यां वाचतलीं. कोण हो मनीस, कसो जियेलो आनी कसो मेलो हाचे विशीं नियाळ करूंक आशेता. कोचेरील रामन नारायणन हो 1997 to 2002 1997 to 2002 इंडियाचो प्रेसिडेंट जावन आसलो. केरळाच्या एका माणकुल्या गांवांत खोटायम ह्या गांवांत जल्माक आयलो. आनीक गरीब घराण्यांत जल्माक आयलो. प्रितीच्यान 7 भाव भयणां तीं सगळीं. चड शिकप नासलीं, गरीब जावन आसलीं आनीक तांचो गोराब्याचो वावर जावन आसलेलो. माड काडपाचे, नाल्ल काडपाचे, सूर काडपाचे असलें बारीक काम. शिकपाक पयशांचो आदार नासलेल्यान दुसऱ्या बाबांनी शिकूंक, भयणाक शिकूंक तितलें फावो जावंक ना. कोचेरील रामन नारायणाक इल्लेशें शिकप केलें देवाच्या आदारान आनी दुसऱ्याच्या मोजतीन. भारताचो पॉलिटिकल लिडर जावन कांय वर्सां वावुरलो. इंडियेचो वायस प्रेसिडेंट जावन कांय वर्सां वावुरलो आनी शेवटाक तो भारताचो प्रेसिडेंटूय जालो. चुट्टांच्या घरांत वाडलेलो भुरगो हो. धाकटुलेशे खोपेंत वाडलेलो भुरगो तो. आनी जेन्ना प्रितीच्या भाव भयणीनो हो
इंडियेचो प्रेसिडेंट जालो ताच्यान घडटालें टू लिव अ हाय फाय लायफ. ताचे लागीं घडटालें सगल्या आपल्या भाव भयणाक बऱ्यांतलें बरें घर बांदून दिवंक. ताचे लागीं घडटालें आपल्या भावांक बरी सर्वीस दिवंक. ताचे लागीं घडटालें आपुणूच बरे भाशेन समाजांत जिवंक. कांयच ताणें आपल्या पासत ह्या संवसारांत प्रेसिडेंट जावन जियेता आसतना कांयच एक करूंक ना. आनी अदीक करून बाबाचें सोडून दी, सोयऱ्यांचें सोडून दी, आपलेंच घर जो तो खोपयेंत रावतालो, धाकटुल्याशा चुट्टाच्या घरांत रावतालो, थंयसरूय कांयच बदल म्हणटा तो हाडूंक नासलो. हातींत पयसो खेळटालो, मागल्यारूच पुरे आसलें, सगळें फावो जालेलें आसलें. आनीक कांय नासतना उणेपणी सिंपल लायफ स्टायल सोंपलो प्रदिशान. आनीक आयज ह्या मनशाची देख घेवंक आमी एकदम म्हत्वाची. अ सिंपल मॉडस्ट लिविंग एंड लायफ. निर्मळपणाचें मोदेस्त लायफ जिवीत हो मनीस घडटा आसतनाय जियेलो. आनी आयज ह्या निर्मळपणाचेर मोदेस्त जिविताचेर नियाळ करता आसतना असल्या मनशाचेर आमी देख नदर घालूंक एकदम म्हत्वाची. कांय उतरां हांवें म्हज्या फाटल्या शर्मावांनी म्हणलां. लव इज बिकमींग एन एक्सटिंक्ट. गुडनस इज बिकमींग एन एक्सटिंक्ट. आनी जायतीं असलीं बरीं करण्यो बरीं उतरां आयज दिसाच्या दिसाक ना जायत आसात, उणी जायत आसात आमच्या जिविता उद्देशी. तेच भाशेन निर्मळपणूय प्रिदिशान. निर्मळ रावप, मोदेस्त जिवीत जिवप हेंय आयज उणें जायत आसा. आमचें चिंतना आयज दे आर नो मोर or they are no longer modest anymore. They are immodest. दुसरे सुवातेर आमची उतरां they are so immodest. आमचें जिवीत, आमच्यो थोड्योश्यो जिवितांच्यो लायफस्टायल आसात प्रिदिशान. भाव भयणांनो, कित्या पासत आमी एक निर्मळपणाचें जिवीत जिवंक गरजेचें? वाय एंड फॉर वॉट? जरी तर आमचो कोणें कुरीस मोडलो जाल्यार, देवूळ मोडलें जाल्यार, मॉस्क मोडलो जाल्यार व्हडलो गांवांत आवाज जाता. लोकांची झगडी मारामारी न्यूज पेपरार येता. आमचें देवूळ मोडलें, आमचो कुरीस मोडलो, आमचें मस्जिद मोडलें, आमकां बांदून दिया. तोडफोड बोवाड जाता प्रदिशान. दिस इज इम्पॉर्टंट. हें गरजेचें की आमी आमच्यो थोड्यो वस्तू सांबाळूंक, कित्याक आमकां ह्या स्वातांनी येवून देवाक पांयां पडटा. पूण ताचे पोवन अदीक गरजेचें प्रदिशान. आनी तें म्हणल्यार आमच्या जिवितांत निर्मळपण सांबाळूंक, आमच्या जिवितांत मोदेस्तपण सांबाळूंक. वाय? इन द चर्च, इन द टेम्पल, इन द मस्जिद God dwells. And when something happens, when it's destructed, when it is destroyed, we are so upset. But when we dress, when we talk filthy language, when we think immodest thoughts, why aren't we so serious about it? पवित्र पुस्तक प्रिदिशा भाव भयणांनो म्हणटा, तुमी जोण एकलीं देवाचें मंदीर जावन आसा. आनी आमी जाणां खंयच्याय तूं मंदिरांत वच, जावं मस्जिदांत, जावं देव टेंपलांत, जावं टेंपलांत, साप सूत्र आसता प्रदिशान. आमी वांकडे तिकडे कांयच लावूंक दिना प्रदिशान. आनी आमी मोदेस्त भाशेन दवरता, निर्मळ ह्यो वस्तू जागो दवरता. जाल्यार देव जेन्ना म्हणटा हांव तुज्या जिवितांत आसां,
तूं म्हजें मंदीर हांव त्या मंदिरांत म्हजें आसणें करून आसा जाल्यार आमचीं चिंतनां वायट कित्याक? आमचीं चिंतनां परजोळपणाचीं कित्याक? आमचें उलोवप वायट कित्याक? आमचें उलोवप परजोळपणाचें कित्याक? आमचें कूड आमी जाता ते भाशेन कित्याक बरे भाशेन लिपयना, बरे भाशेन डिसेंटली न्हेसोना? Why are we so serious about the external structures, and why are we not so serious wherein God dwells in our lives? आयज नियाळ करूंक गरजेची कितें जालां काय आमकां? खंय पावल्या काय आमी प्रदिशान? तूं बारीकशी नदर मार, आमी आयज कितेंय करता आमचे कुडी सवे. कोण पीत रावतलो? हें मोदेस्तपण काय? हें निर्मळपण आमी सांबाळटा काय? कोण कितेंय चिंतीत रावता प्रदिशानो? हांवें एका म्हज्या शर्मावन म्हणलेलें, रावंड अबाउट 60,000 थॉट्स रन इन आवर मायंड. चॅक कर, फिल्टर कर, कसले कसली चिंतनां आमी मनांत दवरायता ती प्रदिशानो. आमचें उलोवप सगळें वायट आनी परजोळपणान भरलेलें आसा प्रदिशानो. आमचे कोरन्यो सगळ्यो परजोळपणाचे वो अनिर्मळपणान भरलेले आसा प्रदिशानो. आनी देव म्हणटा, हांवें सांगलें आसतनाय तुमी म्हजें मंदीर म्हणून कित्याक ह्या मंदिराचो परामोस तुमी करिनात? प्रदिशा भाव भयणीनो, थॉमस मर्टन अशें म्हणटा, dress in such a way that you bring yourself goodness and those around you. हे भाशेन न्हेसात की तुमच्या जिवितांत निर्मळपण, बरेपण येतलें आनी न्हय तुमकां पळयताच दुसऱ्याच्या जिवितांत निर्मळपण, बरेपण घडून येतलें. कितें सांगूंक थॉमस मर्टन आशेता काय? बरें चिंतात, निर्मळ चिंतात, वायट चिंती नाकात, बरें उलोवयात, वायट उलोय नाकात, बरें न्हेसात, जंयसर तुका पळोवन दुसरेय बरे भाशेन न्हेसतलो. पूण ना प्रदिशानो, आयज जाता तितलें उणें न्हेसता हांव, जाता तितलें वायट उलयता हांव, जाता तितलें वायट करता हांव आनी ह्या मंदिराचो विद्वास करून सोडटा हांव. सो should we be disturbed when we destroy God's temple? Should God be disturbed when you destroy His creation? हो प्रश्नाक जबाब तुमी दिवचो प्रदिशानो. आनी आयज जेजू म्हणटा, तुमी जोरी तर दुसऱ्यांक वायट देख जाशात जाल्यार, जे सिदे सादे भुरगे आसात, बावार्थी मनशां आसात, म्हजेर आजुनूय बावार्थ दवरून जियेतात, जी निर्मळपणाचे जिवीत जियेतात, जी मोदेस्त जिवीत जियेतात, बरें चिंततात, बरें उलयतात, बरे भाशेन सोबतात असले न्हेसतात, तसल्यांक जरी तर तुमी वायट देख जाशात जाल्यार द बेस्ट थिंग फॉर यू टू डू इज तें दांतें तुज्या गळ्याक बांद आनी वच आनी खंय तरी सोमदिरांत उडी मार आनी जीव दी. असले धमकी, असले सोल्युशन देव आमकां दिता. जरी तर तूं पियेताय आनी तुज्या भुरग्यांक, तुज्या शेजाऱ्यांक तूं एक वायट देख जाताय, तूं जरी तर तुजें जाता तितलें इल्लेशें घालून देव मंदिरांत सगळें फाट पोट उक्तें करून येताय, जरी तर तूं जाय तें जेयताय, गाल्यो सवताय आनी हें सगळ्यांक माल पडटा, जाल्यार इट्स बेटर दॅट यू टाय the millstone around your neck and jump into the river. अशें देव म्हणटा, अशें देव म्हणटा. आनी आयज प्रितीच्या भाव भयणीनो, असलेंच जिवीत आमच्या समाजांत चलता. पळयात आमी कितें उलयता तें, पळयात आमी कितें चिंता तें, पळयात आमी कुडी सवें कितें कितें करता तें. प्रितीच्यानो,
तुजी कूड तुजी न्हय. यू आर जस्ट द केअर टेकर. यू आर जस्ट द स्टिवर्ड. तुवें देवान तुका सांगलां बरे भाशेन ताचो परामोस कर. तूं ताचो वडील जायनाका. तूं हांवें सांगलां ते भाशेन परामोस कर. जेन्ना आमच्या घोराब्यांत प्रिचानो कोणूय कामदार आसता, कामदार आपल्याक जाय ते भाशेन करिना. ही ऑलवेज फॉलोज द इन्स्ट्रक्शन्स ऑफ द ओनर. सांगता ते भाशेन तो करता. तेच भाशेन आयज देव आमकां सांगता, तुजे कुडीचो वडील हांवें रचल्या. तुका जाय ते भाशेन ती खेळोय नाका. म्हाका जाय ते भाशेन वाडोय आनी चडोय आनी दुसऱ्या भावार्थी आनी इनोसेंट लोकांक एक सोयोग जावं दी. तांकां मोजे सोरची लागीवन आनी तिवूय एक मंदीर कशें जावन जियो. पयले सुवातेर आमच्या जिवितांत मोदेस्त आनी निर्मळपण कशें सांबाळचें. लिव विदीन योर मिन्स. म्हणजे चडूय आस करिनाका संवसाराची. गरजेच्यो वस्तू जे आमकां भावार्थांत वाडयतल्यो, चडयतल्यो आनी दुसऱ्यांक देवाक सगळें ओडटल्यो ते भाशेन जिये. व्हडलें घर आनी पोलास काडिनाका दुडू आसा म्हणून. प्रेजिडेंटाची देख घे. प्रेजिडेंट जावनूय खोंपी आसली ती खोंपीच दवरली प्रिदिच्यान. तेच भाशेन कितें जाय तुका व्हडलें घर काडून कितें सांगूंक सोदताय तूं? कितें सांगूंक सोदताय? केन्ना विचारलां तुवें? व्हडलें घर, एक अमेरिकन स्टायल घर काडून तूं कोणाक कितें सांगूंक सोदताय? कितें दाखोवंक सोदताय? तुका कितें जाय? जेन्ना वत येता तेन्ना सावळेंत घरांत भितर सर. जेन्ना रात येता न्हिदूंक विसो घेवंक भितर सर. जेन्ना पावस येता भितर सर. घर फकत विसो घेवंक आनीक आमचें कुटुंब एकठांय धरूंक. नथींग मोर दॅन दॅट. पूण आमी जायते पावटी इतलें व्हडलें घर बांदता आनी त्या घरांत कोणूच आसचो ना. लिव विदीन योर मिन्स. लोकांक दाखोवंक, व्हडली स्टायल मारूंक इमोदेस्त जियेनाका. दुसरे सुवातेर प्रितीच्या भाव भयण्यांनो, आमी व्हडलीं व्हडलीं मोटरां घेता. फॉर वॉट? कित्याक पासत? खंय वचूंक जाय तुका? कितें सांगूंक जाय तुका? तुका बेगीनूच ज्या जाग्यार तूं वेताय सही सलामत पावूंक न्हय. बरे भाशेन एकठांय फॅमिली कशी भोवूंक न्हय. कित्याक जाय BMW हें तें इममॉडस्ट जिवीत प्रितीच्या भाव भयण्यांनो. तिसरे सुवातेर आमी इतलीं म्हारगेलेलीं ड्रेसां घालता, इतली एक्सपेन्सीव ड्रेसीस घालता. कितें करूं? कितें म्हणून दाखोवंक सोदताय? आनी तेय इल्लेशेंच 10-12 वचरांचीं ड्रेसां इल्लेशेंच. कितें म्हणून सांगूंक सोदताय तूं? कितें म्हणून संवसाराक कळूंक आशेताय तूं? लिव विदीन योर मिन्स. निर्मळपण तुज्या जिवितांत सांबाळून घे. दुसरे सुवातेर प्रितीच्या भाव भयण्यांनो, आमची लँग्वेज, आमची उतरां निर्मळपणान मोदेस्त जावं दी. निर्मळपणान भरलेलीं जावं दी. कोणाक लिफ्ट करता ती, कोणाक बरवंसो दिता ती, कोणाक होप दिता ती, कोणाक जिवितांत आदार दिता तसलीं उतरां भायर सरून दी. पळयात आमची लँग्वेज. भिरांत दिसता उलोवंक आयज काल. आयज काल उलोवंक भिरांत दिसता. एक सांगल्यार 10-12 परतून दितलो. भिरांत दिसता प्रितीच्यान. यू टॉक ब्युटिफुली टू पीपल विथ रिस्पेक्ट एंड रिगार्ड. एनीवन गेट्स अट्रॅक्टेड टू यू. एनीवन गेट्स अट्रॅक्टेड टू यू. थोड्या मनशांक हांव मेवलां प्रितीच्यान, अदीक करून दुसऱ्या भावार्थाच्या लोकांक, हिंदू मुसलमानांक. द फर्स्ट वर्ड दॅट दे एड्रेस, तुमी कशें आसा फादर? तुमी कशें आसा? द लँग्वेज साउंड्स सो स्वीट. तुमी जेवले फादर?
द लँग्वेज साऊंड सो मॉडस्ट. तांच्या उतरांनी गोडसाण कांय नजो फादर. फाल्यां दिव दी फादर. तुजे बरे भाशेन सांबाळ कर फादर. मॉडस्टी इन देयर लँग्वेज. आमी जेन्ना क्रिस्तांव एकामेका लागीं उलयता मान रेस्पेद ना. कितें रे तूं, खंय रे तूं, कितें हांव केलें रे तें, हें प्रिदिच्चान. घरा लागीं पळय वाड प्रिदिच्चान. मोगा म्हज्या उठ, आय एम सॉरी, आय लव यू. हीं उतरां आयज नात प्रिदिच्चान. आनी कित्याक नात, कित्याक आमी क्रॉस चॅक करिना. हें पवित्र आत्म्याचें फळ आमच्या जिवितांत ना. आमी आयज ह्या वेळार ह्या पवित्र आत्म्याक निमण्या दिसाक नोवेनाच्या निमण्या दिसाक उलो करूंक गरजेची. सायबा, म्हज्या चिंतनांत खेरीत भाशेन निर्मळपण सांबाळूंक म्हाका आदार दी. सायबा, दोन उतरां उलयतना निर्मळपण मोरयाद सांबाळूंक म्हाका आदार दी. सायबा, हें घर बांदतना, गाडी मोटोर घेतना, कितेंय करता आसतना मोदेस्त जिवीत मांडून हाडूंक म्हाका आदार आनी बळ दी. आनीक न्हेसतना माणसुकेचे न्हेसून म्हाका दुसऱ्यांक देवा सोरशी ओडून हाडूंक आदार दी. आमच्या ह्या प्रेसिडेंटान असलें काम केलें आनी आपल्या जिविता उदेशी प्रेसिडेंट जावनूय दाखयलें की दॅट वी कॅन लिव मॉडस्ट लायफ. निर्मळपण आमच्या जिविताच्या चारूय भागांनी जिवंक येता. आनी तो हिंदू जावन आसलो, हिंदूच जावन आसलो. आमी क्रिस्तांव दीस रात शर्मांव आयकता, दीस रात देवाचें उतर आयकता. आनी आमीच आयज फाटीं पडल्या. ह्या वेळार ह्या मिसाच्या बलिदानांत भाग घेता आसतना सायबा, निर्मळपणान भरलेलें जिवीत म्हाका जिवंक शिकय. आनी मोदेस्त मनीस जावन दुसऱ्यांक देख सांगूंक म्हाका आदार दी. आमेन. उबी रावून आमी आमच्यो गरजो देवाक उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपलें जिवीत जेजूक भेटयलां. तांची कार्यां फुडें व्हरतना जबाबदारीन तांणी वावर करूंक आनी सगळे ताळणेंतलें तांकां निवार म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमची मागणी आयकून घे बापा. आमी जायत्यो परबो समोरण्यो करता. असल्या वेळार दुबळ्यांक कांयच नासलोल्यांचो आमी उगडास करूंक आमकां बरें मन दी म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमची मागणी आयकून घे बापा. आमचे तरणाटी वाडटे पिरायेर वडिलांचें मार्गदर्शन घेवन बरो रस्तो तांणी दवरूंक सदांच आपलें निर्मळ जिवीत सांबाळूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमची मागणी आयकून घे बापा. पाटणे वडील भावा भयणां ही मिसाची भेट समोरूंक आदार करतात. गांवांत वावर करतल्यांक, परदेसांत आसलोल्यांक राख आनी सांबाळ, तशेंच दोर गराब्याचेर आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमची मागणी आयकून घे बापा. प्रितीच्या भाव भयणांनो, ह्या वेळार तुमी मिसांत भाग घेत आसात. जंयसरूय तुमी आसात, जायतें वायट आमी चिंतलां, जायतें वायट उलयल्यात, वायट जिवीत जियेल्यात, हिसपा भायर आमी जियेल्यात. मागात देवा लागीं
Lord, give me the grace to live a modest life, to purify my thoughts while I think, to speak words that which gives hope, encouragement, to live a life which is exemplary. आनी अदीक करून तुमच्या घरांत नाका जालेली उतरां उलयता, नाका जालेले कपडे घालून आपली कूड उक्ती करता, हिसपा भायर पयशे मोडटा, व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो, घरां, व्हडलीं व्हडलीं जेवणां, सायबा म्हजी काकलत कर आनी जिविताच्या चारूय भागांनी निर्मळपण सांबाळूंक मोदेस्त जिवीत जिवंक म्हाका कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. रूपे bagar maginar ako sumsa tuzo saiba amchi khalsa tu khalsa kushin vopon dida tuka amchi khalsa तुझ्या मोगाक आवडेता आमची कालसा भरता तुझ्या मोगाक आवडेता. म्हज्या भाव भयणांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपले मनाक आनी मोहिमेक आमचे राखे पवित्रतेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. जेजून पवित्र पुस्तकान म्हणलें, I shall destroy this temple and rebuild it in 3 days. हांवें मंदिर मोडटलो आनी 3 दिसांनी परतून बांदतलो. त्याच देवा लागीं ह्या वेळार मिसात मागुया. सायबा, हें म्हजें मंदिर नव्यान बांद. म्हजी चिंतनां, म्हजें उलोवप, जिविताच्यो करण्यो मोदेस्त आनी निर्मळ कर दोनया. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पर तुमची सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताई आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आंकवार माईक आमी नमान करता आसतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती पुरगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्मेची कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दोलबार तुजी तोर मोहिमा वाखाणटात. तांची सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायताव. Povit, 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 dolbaraco सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार बोला तुझ्या वैभवान
उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगल्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक विचारी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसाक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची पासत समर्पणची तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसाक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मिरच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडसा करात बावाडताचो गूट पोरगोटुया सुम्याची सूत तुझे मरण आमी समोरता तुझे पुनर्जीवन परामी परगोता तुझ्या येण्याक आमी योत रेखता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलिप नेरी आमच्या गोमळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यात त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मारी देवाची माई सांगाती भाग्यवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मान बोल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांची सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वोंदोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं
तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणींत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणली तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमची पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जी येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती देवया. देवाची शिरे संसाराचे पाप काटोले आमची काकलूत कोर काकलूत कोर. देवाची शिरे संसाराचे पाप काटोले आमची काकलूत कोर काकलूत कोर. देवाची शिरे संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यात ती सगळी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. कुशल मोना कालचा बोगदीन कोणया बसून कोणया जेवण. कुशल मोना कालचा बोगदीन कोणया बसून कोणया जेवण. ये तुझी जू आमची मोदी जायच आमकां उतर जिवे जा बलिदान दिन वासनेचे ओतम्यांक जेवण गोठायचे. ये कोण तुझी आमची अर्पण बापाक पावय आमची बसून. प्रार्थुयम. कोनवळ्या बापा बागेवंत लूट सायबिणीक आमी आयज मान दिताना तुवें आमकां स्वर्गीच्या जेवणान दादोशी केलाय देखून आमी संतोश भरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. ते सायबिणीची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवंडाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचुनियात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडपकार. मागी सोदांचा दार तुजो जावं शिवो ह्या मागण्याचो पुता
आयताचो सदां आयतो आशिरो दिमाई आमकां तुजो सदां आयतो आशिरो दिमाई